कला अकादमीच्या फाटल्यान जो दिवो आसलेलो लायट हाऊस म्हणजे सिग्नल दाखोवपाक लागून बोटींग सिग्नल लाव प्लॅनान सिग्नल लाव लोकांकूय कळपाक जाय की बाबा थंय सिग्नल आसा. आज अचानक तुमकां खबर आसा, अचानक म्हणजे ह्या 8 दिसां भितर अचानक तो लायट हाऊस मोडलो. कित्याक तो व्हिडिओ कोणे तरी आमकां तो धाडलो. हो कित्याक लायट हाऊस मोडलो हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क. कितें करूंक सोदता असो येता. अरे खरी जी गरज आसा लायट हाऊसाची खरें म्हणून जाल्यार हे स्मार्ट सिटी ही आमची राजधानी हांगा अशें तशें कितें घडोवंक जाय म्हणून हे सगळे पाड घालता का कितें असो प्रश्न येता. कित्याक पाड घातले ते, कित्याक मोडले ते. समज तुम्ही दुसरो बांदता जाल्यार पयलीं तो बांदचो आसलो आनी मागीर हो मोडचो आसलो. म्हणजे लोकांक सिग्नल दाखोवपाचें तुमकां इच्छा ना, कितें तरी काम घडोवंक जाय, कितें तरी हत्या जावपाक जाय म्हणून तुमचो उद्देश आहा. दुसरी गजाल तुमकां दुसरो व्हिडिओ दाखयलो आमी थंयसर तुमकां कॅसिनो कडेन तुका खबर आहा न्हू, काँग्रेस हाऊसाच्या फुडल्यान थंय टॉयलेट आसलो. टॉयलेट जो आसलो सुलभ टॉयलेट, तो टॉयलेट 1.5 वर्सां तो बंद आसलेलो. बंद आसल्या उपरांत तेजो आमी व्हिडिओ केलो की हो बंद आसा म्हणून. जेन्ना आमी व्हिडिओ केलो तेन्नाय बी तेच्यांनी काय करूंक ना, वयल्यान लोक थंयसर बसता बिसता म्हटला म्हणून पत्रे घालून पॅक केले. आतां तुवें पळयला, आतां तूं मजा पळय थंयसर ते खंयच्या तरी हॉटेलवाल्याक दिला आनी ते टॉयलेट गायब. आतां आझाद मैदानाचेर जी टॉयलेट आहा ते थंयसून काय न्हू म्हटल्यार 2000 लांबीसून 1 किलोमीटर 1 किलोमीटर जावंक शकता. ते 1 किलोमीटरसून लोक हांगा जे टायट जावन भोंवतात थंय ते येवन हांगा मुतले, आझाद मैदानाचेर मुतले. थंय सगळे पाड घालून रस्त्यार सकाळी फुडें जर पावस ना जाल्यार घाण वास येता. सिटी कॅर करपाचें ना, फक्त तुमकां जोडूंक जाय म्हणून तुमी कितेंय करता, कितेंय सगळें नाका जाल्लें वता. आतां आमकां म्हणूनच आमकां दुबाव मारता की हे बी तुमी आमचो कंदील जो तुमी मोडला वा म्हणजे हे दिवपाचो सिग्नल दिवपाचो कंदील जो तुमी मोडलो जाल्यार तुमी कितें दाखोवंक सोदता. ती एरिया सगळी कोणान तरी हड्ड्यार मारपाक काम चालू आसा का कितें सरकारचो असो आमकां दुबाव. कितली डेंजरस आसा. जसो तो लायट हाऊस जे सिग्नल दाखयता बोटींग तो दाखयता की बाबा हांगा जमीन आसा, हांगा फुडें आनी येवं नाका, उदक फुडें जमीन आसा, येवं नाका म्हणून. आनी त्या बोटींग ते खरें म्हणून जाल्यार सामकें बरें हें आसा. कळ्ळें तुका. ते लोक आपले नेटा बरोबर मिशीन लायले की जर करून वयता. तेंच्यांनी अशें वयर येवन खंय तरी अपघात जावचो न्हू. दुसरे प्लॅन हांगासर येताना हे सिटी आनी हो हांगासर दिवो आसा म्हणून तांकां कळपाक जाय. दुसरे लोकांकूय बी तेवटेंतलो लोक ते कितें रे अशें म्हटल्यार तांकांय कळपाक जाय. तो सिग्नल म्हणून तो सिग्नल जर तुमी काबार करता, सुलभ टॉयलेट तुमी काबार करता, सगळी स्मार्ट सिटी राजधानी जर तुमी सगळी घाण करून उडयता, कितें म्हणपाची हे सरकाराक. आनी आवाज काडना भितूरल्या भितूर कोणाक दिता म्हणून कळना. हे सगळे नाटक अशें गोंय काबार करपाचें अशें दिसता, सिटी काबार करपाचें अशें दिसता. हांव अशें एकूच प्रश्न म्हणटा की जेन्ना तुमी हो मोडलो, जर तुमी दुसरो नवो बांदतलो जाल्यार तो पयलीं बांदूंक जाय आसलो आनी मागीर हो मोडूंक जाय आसलो. आज थंयसर टायल्स बिल्स घातलेले बरे टायल्स आनी बरे केल्ले सरकारान ना म्हणटा. तेजे वयल्यान आतां ही गेल्या. आतां हे सगळे माती पोती म्हणून आतां हे सगळे मोड तोड सगळे म्हणजे कितें हे सगळे नाका जाल्ले करून म्हणजे लोकांचे पयशे वेस्ट. कित्याक यांच्या बापाचे न्हू हे लोकांच्या कुस्तार आपली भाटां देसा बिल्डिंगे इला पुला सगळे घेतात आनी आमच्या पयशांचो असो विलेवाट करता. हांकां विचारपी कोण ना म्हणून यांची अशी नाटक चाललेले आहा. कित्याक ऑपोजिशन आहा ते डळडळीत, ऑपोजिशन आहा ते डळडळीत. एकट्यान कोणी प्रश्न करूंक ना पळय तो, एकट्यान कोणी प्रश्न करूंक ना. कित्याक हो कंदील काडलो म्हणून, कित्याक हेचें डेमोलिशन जालें म्हणून. कोण उलयता, कोणाक उलोवपाक कापासतात ना. जाल्यार दिसता अशें की पयलीं सपोज तो लायट हाऊस मोडपाचे पयलीं लायट हाऊस जावपाची गरज आसली. हेच तर सांगता न्हू आनी मागीर मोडपाचें आसलें ताका. पुर्तुगीज टायमा उलो तो मोडटाना सुद्दां कितले कडकड कितें मोडपाक तांकां हें जालें तुमकां खबर ना की आदेशभर मायज लागला तो मोडपाक लागून. असल्या हितून खरें म्हणून जाल्यार तो मोडपाची गरज आसली काय. मागीर तुमी हो क्वेश्चन म्हाजो. मागीर तुमी आतां दुसरो बांदतले का कितें सरकारान तें दाखोवचें. बाबा हे आमी बांदता ना जाल्यार आमी प्रायवेटाक कोणाक दिला ना जाल्यार ते सुलभ कशें आतां तुमी हॉटेलकाराच्या अड्ड्यार मारला. जिते जागते आहा कित्याक थंयसरले टॉयलेट तुमी काडलो हेजे पयशे आतां. तूं सकाळी फुडें जर संक बी येत न्हू थंय मुताची घाण येता. पावसाच्या दिसांनूच मातशें तो वास येना.